Psalm chapter 136 verse 4. एकलोच तो असर्या करता, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Job chapter 42 verse 2. तू सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Psalm chapter 56 verse 8. मुझे कष्ट तुवें मेजल्याय, मुजी दुकां तुज्या सिसलेन भरून दवर. Matthew chapter 6 verse 8. तुमी ताचे बरी करिनाकात, कित्याक आपणा लागीं मागचे आदीस खंयच्या वस्तूची तुमकां गरज आसा तो तुमचो बाप जाणा. 2 King chapter 20 verse 5. हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजी दुकां पळयल्यात. हांव तुका बरो करतलो. 3 दिसांनी तूं सरेस्पराच्या मंदिराक वेतलोय. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm 121. इस्रायेलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव मुझे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांचो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.